गोंयच्या राखणदार भाव भयणांनो, प्रेस मिडिया, म्हज्या रायच्या गोंयकारांनो आनी हांगा जमिल्ल्या समेस्त गोंयच्या गोंयकारांनो, आमकां जस्टीस मेळटली म्हाका दिसना. म्हजो एक्सपिरियन्स, हांवें जायते सरकार पळयला. हांवें बांदोडकरांचो सरकार पळयला. बांदोडकर सरकार कितें सांगल्यार आयकतालो. शशिकलाचो सरकार पळयला. शशिकला शीच्या घरा लागीं आमी उपास केले. हांवूय ताच्या घरा लागीं न्हिदून उपास केलो. एका दिसाचो रांपणकारां बरोबर शशिकला काकोडकरान कडेन आमी लॉ मागताले. 5 नॉटिकल मायल्स पयस टॉलर आनी फिशींग करचे, उरलेलो दर्या रांपणकारांक सोडचो. आनी झुजले उपरांत शशिकला काकोडकरान आमकां हो कायदो दिलो. काँग्रेसाच्या सरकारान जेन्ना कोंकण रेल्वेचो रूट डायवर्ट करून आमी मागले आनी हांवें 6 दीस उपास केलो, तेन्ना हे काम काँग्रेस सरकारान बंद दवरलें. जेन्ना SEZ येयली आनी SEZ आमी नाका म्हूण SEZचेर झूज मांडले. वचून वेर्ना प्लेटूचेर SEZच्यो गेटी आमी वचून लोकांक मोडल्यो, लोकांक धांवडायले. तेन्ना काँग्रेसान SEZ पॉलिसी काबार केली. तर आदले सरकार आमचे लोकांचे एक्टिविस्टांचे आयकताले, पण असलो सरकार म्हज्या 70 वर्सांच्या जिवितांत आतां चलता तसलो केन्नाच पळोवंक ना. असलो सरकार जो गोंयकारांचे पळून वचूंक ना, ताका आपलेच पडला. आनी तर असलो सरकार राज चलयता तेन्ना रामाक नीत मेळटली अशी म्हाका दिसच ना. ते समताक रामान आता हॉस्पिटल घरा धाडलो, इश्यू जालो काबार ना, जावंक ना. तुम्ही एक्टिविस्ट आणि आम्ही गोंयकारां न्हिदून रावंक ना. अजून पुरान पावस पडटा देखून जाल्यार आमी भायर सरता. कित्याक आमी 100% जाण जे मनशांनी रामाक मारला, बडयला, दे आर नॉट बेश्टे येवंक ना. तांकां कोणें धाडल्या, धाडी नासतना कोण येना. तांकां वॉट वॉज द इंटरेस्ट ऑफ ही बिटींग आनी मारून हाका कितें मेळटा ताका म्हणटूच हाका व्हेरी क्लियर कोण थंय आसाच. आनी हे सरकार जाला, पूण सरकार हे लिपयता. देखून आमी आनी तुमकां आनीक एक परमो मागता, एक्टिविस्ट आसा ताका युनायटेडली, पार्टी तुमचे मन वेगवेगळे आसत, बट ऑन दिस इश्यू गोंयकारपण राखूंक आनी नीत हाडूंक रामाक आनी गुंडाराज काबार करूंक, let us all join hands, whichever party we belong to, and let us fight it. Thank you. God bless you.